पर्वरी फ्लायओव्हराचे काम चालू आसा। त्या बोवाळात म्हापशेच्यान पणजे वचपी रस्ते पेड्यार जाल्यात। वाटेन येरादारी करप्यांक त्रास सोंसचे पडटात। काल म्हापशेकारांनी बोवाळ घातल्या उपरांत आयज थंय फोंड पुरोवपाचें काम चालू जालें, पूण पूर्ण काम बेगीन सोंपयात, म्हापशेकारांनी मागला। म्हापसा पर्वरी मजगती फ्लायओव्हराचे काम चल्ला। हायवेचो डिवायडर कट करून डायव्हर्जन केला। या रस्त्याचे काम कासवाचे गतीन चल्ला। पावस पडलो, पावसात रस्ते पेड्यार जाले। कांय कडेन फोंडकुलां पडल्यात, तातूंत उदक सांठोवन उरला। शाळा सुरू जाल्यात। म्हापसा ते पणजे अशी येरादारी मोठे संख्येन जाता। ह्या कामाक घेवन म्हापशेकारांनी कागाळी उक्तायल्या। आयकात। सांगता आसतना हांगासून जे PWD इंजिनियर जे आसा, चीफ इंजिनियर, SC इंजिनियर आसा, JE आसा, ते हांगा हे रोडासून एक्चुअली ते वयता। एक्चुअली हे आमचें काम सांगपाचें न्हू, तेंच्यांनी येवन लोकांक त्रास जावचे पयलीं तेंच्यांनी हांगा काम करपाचें आसता। पूण जे इंजिनियर हांगासून येता वयता न्ही, तेंच्यांनी स्वताहून लक्ष घालपाचें। तेंची भुरगीं बाळां हांगासून वयता। ताका लागून हांव मागता, स्पेशल रिक्वेस्ट करता, हेच्या फुडें व्हडली दुर्घटना घडच्या पयलीं, कित्याक पावस पडना फुडें हांगा केदो वळखुपाचो कळना। कमीच स्कूटर कंप्लीट दोनूय टायर भितर वयतले आनी पडपाची शक्यता आसा। म्हणून फाल्यां काय कितें इन्सिडंट जालो तर सरकार जबाबदार आसतलो म्हणून आमी ऑन रायट सांगता, हेजेर ऑन रिकॉर्ड सांगता। थँक्यू। सुपरवायझर म्हणजे काम करतात त्यांचे लक्ष ना, ते ऑफिसान बसून महिन्याचे महिने पगार घेता। ते सरकारचे PWDचो इंजिनियर जो आसा आनी गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आनी PWD मिनिस्टर विचारता की तुझे सरकारांचे मनीस जे काम करतात ते इंजिनियराचो पगार दिता, ते पसून कसले काम करता का म्हणून लक्षाचेर रस्त्याचेर काम करता आसतना हेजे सुपरवायझर नासता, म्हणून ही परिस्थिती जाल्लेली आसा। म्हापसा टू पेंजीम मेन रस्तोच पळय पिड्ड्यार जाल्लो आसा एकाच पावसाक चड। हांगा आमी डायरेक्ट कळटा की कॉन्ट्रॅक्टाचें निग्लेक्शन आसा। हांव बेगांच्या बेगान मागता सरकारा कडेन की लोक कित्याक घटना जावचे कोणाचो मरपाचे वाट पळोवच्या पेक्षा हे काम बेगांच्या बेगान पास केल्लें कशें तुका बरें दिसता। आनी भोसल्याच्या थंय मेन रोडाचेर थंय हे जाल्या खड्डे पडलेले आसा, एकाच पासान नेमलेले आसा पर्वरी। ते बेगांच्या बेगान थंय काम चालू करचें तशें। आनी लोकांचे जे कोण स्कुटी बी वयता, दोन टू व्हिलर घेवन वयता, ते एक्सिडंट जातले हे म्हाका सगळें दिसता कळटलें। कितें जालां, आमी सकाळीं हांगासून पणजे वयताले आनी आमचो गोंयचो CM प्रमोद सावंत येयल्लो आसा। आयज ते आमकां तुकला तेका तुकला काय हांव तेका विचारता पयलीं। आयज हे पळय हे मेन रोड आहेत, आमी हांगासून ते लोक प्रत्येक म्हापशेसून पणजे हे मेन रोड आनी आयज ताका खड्डे पळय केले, सुद्दां उदीक भरले आनी टू व्हिलर येयलो 100% तो पडोन मरपाची शक्यता आसा। आनी ही स्वता आमच्या गोंयच्या CMान प्रमोद सावंतान आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा। तेचेर एक्शन बेगीच्या बेगीन घेवची आनी हेचेर बेचो निकाल लावचो, कित्याक एक्सिडंट जावच्या पयलीं। कित्याक आयज कोणूय एक पायल म्हणून एक दादलो कोणूय गाडी चलयता टू व्हिलर, त्या व्हिलरीन पडोन मेला ताका जबाबदार कोण? हो कॉन्ट्रॅक्टर जबाबदार का सरकार जबाबदार? हांव डायरेक्ट विचारता, हे अशें उपकारचे ना। जे कितें तुमी काम करता, तुमी पूल बांदता, कितें करता, उडान करता, ते आमकां लागना। पूण पयलो उडान करच्या पयलीं सकयलो पयलो पळयात, ते सकयल कितें घडला न्हू तेचेर पयलो हे करा आनी ते तुमी काम करा। इतले सांगता भोसले कडेन आनी खंय खंयचे नवीन तुमी रस्ते मारून ते मातयेन पुरयले, अंडरग्रावंड केले, हे सगळे ते फेल जाल्ले आसा। ते बेगीन बरें करचे एक्सिडंट जावच्या पयलीं, इतले सांगता, नाल्यार फुडें आमकां फुडें स्टेप घेवचो पडटलो। संजय बर्डे आणि म्हापशेच्या एक्टिव्हिस्टांनी काल बोवाळ घालतकच आयज यंत्रणा कामाक लागली। हेच काम पावसा आदी पूर्ण केल्ले जाल्यार लोकांक त्रास जावचे नासले। नेमके हेच म्हापशेकार सांगपाक सोदतात। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर।